त्या स्लॅब ते सगळे ऑलमोस्ट सॉफ्ट झाले, तो कोसळटा, सुर्य दिसता वयता त्या कोसा, केन्ना ती कोसळ ते सांगू नजो म्हणून. देवान म्हाका वाटलें एक सामको स्लॅब पडलो वयर म्हाज्या, आय वील जस्ट डायड ऑन द स्पॉट. हांव 1993 ऑफीस घेतलेलें हांगा, हे शॉपाचें ऑफीस अशें. आतां जवळ जवळ 93 अप टू 2024 हांव जालो सिनियर सिटीजन हांगा, म्हणल्यार तरी ती बिल्डींग आजून तशीच आसा, पयलीं पासून आसा तशीच आसा. आनी तेणी हें करून हॉटेल आसा तेवें थंय बंद केलें. आनी वयर जेन्ना 4 वर्सां हांव एकटो रावल्लो हांगा, एकटोच, कोणूच नाशिल्लें. आनी बिल्डींगची परिस्थिती अशी जाल्ली म्हणजे कांयच जायनासलें ते वटेन. म्हणजे 1993 एट प्रेजेंट 2024 डॅट मिन्स आय ऑलमोस्ट 30 इयर्स कंप्लिटेड आय थिंक. सो बिल्डींग इज सेम इन कंडीशन. आनी आतां कितें जालां, ह्या 5-6 वर्सां ते वयले हें आसा न्ही, स्लॅब आसा तो कोसळटा. आनी खूब लोक न्हिदता बी हांगा, तेजे देवान तेका वाटयले म्हूण सांगूंक नजो. खूब जाण कोसळ करून ते स्लॅबात सगळे ते सुर्य दिसता वयता ते कोसळ. आनी म्हाज्या फ्रंट समोर ऑफिसा सायडीकूय आसा तेवूय तशेंच कोसळटा. आतां प्रॉब्लम कितें जाला, आतां म्हाका तें शिफ्ट करता म्हणल्यार दोन लोकेट करता म्हणल्यार नवें मार्केटार टॅम्पररी बेजीस, आनी बिल्डींग बांदता म्हणल्यार. फाटी हांवें RTI मागिल्लें तेन्ना म्हणलें जाल्यार म्हाका रिप्लाय येयलो बिल्डींग मोडिना म्हणून. सो आय वॉज इन, म्हाका खूब हें जालें मागीर. एट प्रेजेंट म्हणलें म्हाका शिफ्ट करा तुमी कसो 2 महिने 3 महिने थंय एट प्रेजेंट. म्हणल्यार आजुनूय तेंच्यांनी करता करता म्हणटा आजून म्हाका शिफ्ट करिना. आनी प्रेजेंट कितें जातलें, जर बिल्डींग मोडली फाल्यां तर सगळे ते नुस्तें विकता सकयल, आमचे सगळे लोक मरतले. डॅट इज द मेन इश्यू. तांकां सगळ्यांक भंय आसा, केन्ना कितें बिल्डींगची परिस्थिती तशी आसा. आनी तेंच्यांनी फाटीं हें काडलेलें प्लान, पयलें बिल्डींग इज अनसेफ कंडीशन. केन्ना आतां सद्या प्रेजेंटाचे वयर स्लॅबूच कोसळटा वयले, म्हणजे पावसान चड जाता न्ही. फाल्यां सगळें बिल्डींग करूंक शकता ती, यू कॅन एनी टायम. हांवें विचारलें बाबा तूं इंजिनियर बी कोण आशिल्ले, तूं म्हणटा ती वचो नाका वयर म्हणटा म्हाका, तूं केन्ना ती कसो ती सांगूं नजो म्हणून. बरं तुका आम्ही शिफ्ट करता म्हणला तेंच्यांनी मेयरान बी म्हाका दुसरे टेम्पररी, बट एट प्रेजेंट अजून काय म्हाका अजून हें करूंक ना तेंच्यांनी. सो हांव मागता तेंचे कडेन म्हाका एकदां शिफ्ट करचो म्हणून ऑफीस म्हाजी हें करून. ह्या बिल्डींगेनी एकूच ऑफीस आसा पळय म्हणल्यार, सद्या म्हणल्यार तुमी ऑफिसान येतले, तुमचे एकूच ऑफीस आसा. सो ह्या जेन्ना ऑफिसान आसता तेन्ना तुमचो असो कितें इन्सिडंट बीन असो कितें जाला ह्या बिल्डींगेन? हय, खूब फाटी जाला. देवान म्हाका वाटलें एकदां हांव भितर आशिल्लो ऑफिसान फायल काडून गेल्लो, आनी सामको स्लॅब पडलो वयर म्हाज्या, तकली तरी बरो म्हाज्या सायड तकली पडूंक ना. इफ तो जर पडिल्लो आय वील जस्ट डायड ऑन द स्पॉट. तो येतलो जड आसता स्लॅब जाणा, म्हणजे तुका आनी तकली पडल्यार तूं वाचपाचो मनीस ना. तशेंच स्लॅब खूब पडल्या सकयल वयर, म्हणजे लोक तावीस भायर बी म्हणल्यार तेंचे देवान तेंकां वाट्याला जेजू आहा तो कोण, कित्याक तेजी तकली केन्ना पडोंक ना. भायर पडटा ते उठोवन बी पडटा, एखादें ते वयतकूच पडटा असो आसा कंडीशन. एट प्रेजेंट कितें आसा, बिल्डींग इज वेरी हें अनसेफ, वेरी म्हणजे वेरी अनसेफ. सिटीचें लक्ष नाशिल्लें, हांव कितले वर्स इनफॉर्म केलां हांवें तेंकां पयलीं पासून, फ्रॉम 1990 हांव तेंकां इनफॉर्म करता बिल्डींग सारकें ना, हें करा, कितें इम्प्रूवमेंट करा, फेसिलिटी दिया, कितें सगळें हांवूच तर खर्च करता येवपाक. म्हणजे साफ सफाईचो एज अज हांव म्हाजे प्रायवेट पयशे म्हणटा आनी साफ सफाई करून घेत रायटीले. आनी पावसान भंय डेंजर, कोण पडोन दिसो शकूं शकना. पावसान सारको स्लिपरी हांव असो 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 वयता स्लो वचून. आनी क्लायंट पासून म्हाजे येवपा भियेता, म्हाका सकयल आपयता, आपल्या चडोवंक जायना म्हणटा म्हाजे क्लायंट आसा ते. म्हणजे प्रॉब्लम कितें जाता, म्हाका सकयल पडटा, कित्याक ते स्लिपरी सगळीं आसता, सगळे स्लॅबूय कोसळूंक शकता. फाल्यां म्हाजे खातीर ते क्लायंटूय सफर जावंक पावना, तेजे स्लॅब पडून आनी कितें पडून ते. बिकॉज द वे वी सी द स्लॅब, ते सगळे ऑलमोस्ट सॉफ्ट जाले, ते केन्ना पडूंक शकता ते.